झर जेजू दिता जिविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर तो पवित्रात्मा तुमकां सगळें शिकयतलो. पवित्रात्म्याची शिकवण आयकूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो, 1962 इसवेंत जानेवारीच्या 25 तारखेर हांव संवसाराक आयिल्लो आनी त्या दीस जल्माल्ल्या घडयेंत हांव न्हू म्हाका 12 वर्सां सोंपता पर्यंत म्हज्या आवय बापायनी आनी म्हज्या व्हडले पयलें जल्माल्ल्या भावा भयणींनी म्हाका चलयल्लो. हाताक धरने भिये नाकात, ते तुमकां चलयला. आनी 12 वर्सांच्या प्रायार जेजू तेंपलांत चुकोवन गेल्लो तशें हांव म्हज्याच कुशेन सेमिनारीन चुकोवन गेलो. आनी 12 वर्सांच्या प्रायार तावन 28 वर्सां पर्यंत म्हाका संस्थान चलयल्लो, वडिलांनी चलयल्लो. ह्या संवसारांत पदवी जोडलेल्यांनी, पदवेदारांनी आनी आडालते चलोवच्या आडालतेदारांनी म्हाका चलयल्लो. मात्र क्रमेन तांच्या हातांत हांव बद्रीन नातलेल्या वेळार म्हज्या शिकपान म्हज्या जानुवायन म्हाका चलयल्लो. संवसारी जानुवायन 10वी जाली, PUC जाली, कॉलेज जाली, फिलॉसॉफी जाली, थियोलॉजी जाली. मात न्ही संवसारांत ते न्ही आसतना, तांणी शिकयल्ल्या पावान आसतना म्हज्या तुकुशेन नाच गी, संगीत गी, नाटक गी, ह्या स्टेज प्रोग्राम गी म्हणून आर्टिस्ट जावन म्हज्याच जानुवान म्हाका चलयल्लो 32-33 वर्सां पर्यंत. पूण 33 वर्सांच्या प्रायार 30 वर्सां पयलें म्हाका सत उगडापें जालें. कित्याक कोणाक कोण चलयता म्हणलें तें सत म्हाका तुमचेच आसल्या लायक भावांतावन भयण्यांतावन म्हाका तें कळीत जालें. कित्याक म्हळ्यार 1995 1995 इसवेंत आमकां ह्या जगांक तुमचेच आसल्या लायक भावांनी आनी भयण्यांनी आमकां देवाच्या उतरांची रितीर दिल्ली. आनी त्या रितीरेंत हांव पावुल्लो देदेस्पर जावन, निराशी जावन, डिप्रेशनांत आसून. आनी त्या वेळार तांकां पळोवन, तांकां चलयतेल्याक पळोवन हांवें आशिल्लो. आनी हांवें कितें विचारलेलें जाणात गे तुमी? त्या वस्ते रेतेरेंत सकाळीं 6 हांव राती 10 वरां पर्यंत. आनी आमकां चलयतले 25 जाण आसले. आतां 25 जाणी तुमकां चलयतले म्हणजे चिंते नाका. ते 1 जण म्हाका शिकोवन दितले. 7 जाणां मात्र ती गायनाच्या पंगडांत आसली. आनी उरलीं 15 जाणां दिंबेर पडोवन हात उबारून आमचे खातीर निरंतरी विनवणी करनासली. आनी त्या वस्ते रेतेरेंत भाव भयणीनो, तुमचेच असल्या भाव भयणी तावन आयकल्लें तें देवाचें उतर परगट केल्लें तांणी न्ही. ताळो मात्र तांचो परगट करतलो आनीक एकलो. तें तुमकां आज कळचें ना. ताळो तांचो वय, पण परगट करतलो आनी एकलो. आनी ते कोण म्हूण म्हाका कळीत जालें. आनी निमाणे दिसा रेतेरेच्या निमाणे दिसा सगळें आसलें मेळ्ळेपण आशुद्धपण सगळें संवसाराक संबंद जाल्लें
कितें म्हाका बांदून दवरलें या कोणें म्हाका बांदून घाल्लें कसं जाल्यार गुलामपणांत हांव आसलो त्या सगळ्यांत हांव न्हू सुटका जोडिल्या उपरांत हांवें एकच मागिल्लें तें जावन आसा भाव भयणीनो तांकां चलयता तो म्हाकाय चलोवन दी म्हणून हांवें म्हाका समर्पीत केल्लें तांकां चलयता तो म्हाकाय चलोवन दी म्हणून हांवें म्हाका समर्पीत केल्लें आनी त्या दिसांत हांव न्हू म्हजें समर्पण ताणें स्विकार केलां आनी म्हाका तो चलयता कोण चलयता जाणां गी स्वता सो पवित्र आत्मो चलयता देखून मिसाच्या सुरवेर हांवें तुमकां हेंचो सवाल केल्लें तुका या म्हाका आमकां कोण चलयता ताजे उपरांत हांगासर तुमी पळयलें गायन करतना आमी हात उबारतले वय मू हांगासर 300-350 पैकी जायत्यानी हात उबारले आनी संतोशान हांगासर अर्गां दिली पूण थोड्यांनी उबारूंक नात हात उबारलेल्यांक कोणें चलयल्लें हात उबारी नासलेल्यांक कोणें चलयल्लें हांव कित्याक सांगता गी म्हळ्यार समजा जी तुका आनी म्हाका आमकां हांगा जायते आसात प्रायवंत आसात तांणी हात उबारल्यात हांगा जायते आसात ग्रेसी आसात तांणी हात उबारल्यात हांगा जायते आसात जानवयान बरलेले डिग्रीनी PhD केल्ले आसात जावंक पुरो प्रोफेशनल्स तांणी हात उबारिल्ले पूण एका काळार आमी उबारूंक नातले एका काळार कित्याक उबारूंक नातले आमच्या अहंकारान आमकां चलयल्लें आमच्या जानवयान आमकां चलयल्लें आमच्या देहन्यांनी आमच्या तालेंतांनी आमकां चलयल्लें पूण जेन्ना पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका आमकां चलयता आमी संपूर्ण तरान स्वतंत्र जाता कोरिंथकारां पयलें पत्र वचपत दुसरें पत्र वचपत 3:20 आनी 21 ऐका 2 Corinthians chapter 3 and verse 17 आनी 18 ऐका हो सोमी म्हळ्यार आत्मो ओ सोमी म्हळ्यार आत्मो आनी जंय सोमी असो आत्मो थंय आसा सोमी असो आत्मो आसा थंय स्वातंत्र्य आसा थंय स्वतंत्र आसा खंय सोमी असो आत्मो आसा थंय स्वतंत्र आसा कोणी सांगता देखून न्ही म्हाका म्हजो आत्मो चलयता देखून आज हांव हांगा आयलां कोणी म्हाका सांगलें देखून न्ही म्हज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका प्रेरान म्हाका हांगा चलयलां देखून खंय सोमी असो आत्मो आसा थंयसर स्वतंत्र आसा उक्त्या मुखामळान सोम्याची महिमा प्रतिबिंबीत करता ते आरशे आमी सोम्याचे महिमेन चड आनी चड परजळटा आमी त्या महिमेंत आमी परजळटा भाव भयणीनो पवित्र आत्मा कितें करता तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसलें पवित्र आत्मा तुका महिमान दिता गी संस्थाक महिमान दिता गी सेवकाक महिमान दिता गी ह्या खंयच्या वडिलाक महिमान दिता गी ह्या धर्माक महिमा दिता गी कोणाक महिमा दिता आनी पवित्र आत्मा त्या सरस्परा देवाक महिमान दिताना जेजूक महिमान दिताना त्या महिमेंत आमी भागीदार जाता त्या संतोशांत आमी भागीदार जाता त्या शांतींत आमी भागीदार जाता आतां ताची स्तुती करतना आमकां संतोश आसा की ना ताका महिमा जाताना आमकां संतोश मेळ्ळो की ना ताका ताची स्तुती करतना आमी सुटसुटी जाता की ना ते ताका महिमान दिताना आमी सुटसुटी जाल्या की ना आमी थकता गी वडील भावा रिक्षाना सांगलें पवित्र आत्मा आमकां चलयतना आमी थकाना आमी धांवता आमी उठता न्ही गी कशें मालाकीच्या बुकांत बरयलां न्ही गे आवस्वर 3 आनी 20 ऐका मालाकी चॅप्टर 3 वर्स 20 पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या पवित्र आत्मा खऱ्या निजा देवाची भिरांत तुजें तें उपजाशी करता तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी ताच्या आसतली किरणांनी भलायकी आसतली आनी वासरां उडयो मारून वास्त्रां उडयो मारून गोट्यांतले भायर सरतात तशें गोठ्यांतले भायर सरतात तशें तुमी उडयो मारून भायर सरतले वेस्टर्न्स न्ही वास्त्रांच्या खानाक वारें लागल्या वेळार कितें करतात पिडीक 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 पळोवना तुमी खंय गोठ्याक गेल्यात तशें पवित्र आत्म्यान भरलाय तर सोम्याच्या आत्म्यान तुका स्वतंत्र केला तर आमी कितें जातलें सूर्याची किरणां तुजेर फांगतना आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली भलायकी आसतली आनी वासरां उडयो मारून वास्त्रां उडयो मारून गोट्यांतले भायर सरतात तशें तुमी उडयो मारून भायर सरतले आज भाव भयणी आमची प्राय कितें बट आमी आसांव कितें जड आय गी आनी कितें बाड आय गी आनी काय जालें म्हणटात घेवन बसल्या पवित्र आत्मा तुज्या थंय निवास करता जाल्यार आज आमकां आयको मेळटलें दुसऱ्या वचपांत रोमाकारान बरयलें पत्र आवस्वर
8 आणि वळ 8 तो 17 एका जर तर पवित्र आत्मा आसा आमी मासाक वन जियेना ऐका ह्या पसत रक्त मासा काल जातात ती देवाक मानवनात. जेन्ना पवित्र आत्मा तुमचे थंय ना तुमी रक्ता मासाक काल जावन चलतात म्हळ्यार तेंच तो सुस्को कितें गावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें हाडचें कितें दवरचें कितें व्हरचें कोणाक दिवचें कोणाक मेळचें कोणा कडेन उलोवचें बाबा बाबा. जर तर पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां चलयता आमी रक्ता मासाच्या अपेक्षा प्रमाणे जियेना. मुखली वळ कितें म्हणटा देवाचो पवित्रत्व देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे ते जियेता वय तुमचे जाल्यार थंय जियेता वय जाल्यार तुम्ही रक्त मासाच्या अपेक्षे प्रमाणे नाही ना रक्ता मासाक आमी इम्पॉर्टन्स दिना. पवित्र आत्मा तुमचे थंय जियेता जाल्यार पळया न्ही पूण पवित्र आत्मा नासलेल्या वेळार आमची जिणी कितें जावन आसली रक्ता मासाक संबंध जाल्ली जिणी संवसाराक आशेवन चिटकोवन वंदवन जियेल्ली जिणी. पवित्र आत्मा तुमकां चलयता जाल्यार तुमच्या रक्ता मासाच्या अपेक्षा प्रमाणे तुमी जियेनात. बगार पवित्रात्म्याचे कुशे प्रमाणे जियेता. पवित्र आत्म्याच्या खुशे प्रमाणे जियेतात. पवित्र आत्म्याची खुशी कितें पवित्र आत्म्याची खुशी कितें कित्याक पवित्र आत्म्या संवसारांत धाडला बापाची वळख दिवंक पुताची वळख दिवंक बापाक महिमा दिवंक पुताक महिमा दिवंक सर्गींच्या राजाचे सर सता मिसर गुट तुका आनी म्हाका आमकां कळीत कारण संपूर्ण सता वन पावंक सुटका दिवंक स्वतंत्र करूंक आनी देवाच्या महिमेन तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक भागीदार करूंक. बेश्टेच तो येवना देखून त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन आमी जियेता जाल्यार बगार पवित्रात्म्याचे कुशे प्रमाणे जियेता आणि जाचे ते क्रिस्तसो आत्मो ना तो क्रिस्तसो नाही. आज क्रिस्तांव म्हणटा पूण क्रिस्ताचे न्ही कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताचो आत्मो आमचे थंय ना. कांयच बरान ना म्हाका सांगूंक. हांव क्रिस्तांव जावन आसलो 33 वर्सां देखून ताणें सांगलें कोणें म्हाका चलयलें जल्म न्हू 12 वर्सां 12 तो 28 वर्सां 28 वर्सां उपरांत आनी 5 वर्सां म्हाका कोणें चलयलें देखून हांवें तुमच्या मुखार सांगलें दवरलें तें सत. कोणा ते क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्तसो नाही. तो क्रिस्ताचो न्ही क्रिस्तांव जावंक पुरो. देखून हें सत म्हाका कळीत जाल्ल्या घडयेतना हांव क्रिस्तांव न्ही उक्तान सांगता हांव क्रिस्ताचो. आनी कित्याक सांगचें म्हळ्यार म्हाका क्रिस्तांव केल्लें क्रिस्ताचो हांव जाला. देखून ती वळ परत्यान परत्यान ऐका बेश्टें न्ही तुमच्या कानांत रोमोवन दी काळजांत उरोवन दी आनी त्या प्रमाणे जिवंक तुमकां कृपा लाबोवन दी. ऐका आणि जाचे ते क्रिस्तसो आत्मो ना जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्तसो नाही. तो क्रिस्ताचो न्ही. देखून तुमकां क्रिस्तांव जावन जिवंक जाय की क्रिस्ताचो जावन जिवंक जाय तुमकां तुमी विचारा. कोण क्रिस्तांव जावन जिवंक आशेता ते भियान जियेतात. रिती रिवाज म्हणून संस्कृती म्हणून कायदे कानुना म्हणून धर्म म्हणून जात म्हणून वडील म्हणून पदवेदार म्हणून तो म्हणून वो म्हणून हांकां ताका हांकां तांकां तकली बागोवन तुमी जियेता. पूण क्रिस्ताचो म्हणलो तकली उखोलन जियेता. वी आर ऑल कंडिशन्ड म्हणटात इंग्लिशान. आमकां सगळ्यांक बांदून घाला ह्या संवसारान. पूण जेजू तुमकां बांदून घाल्ल्याक थंयसर बांदून दवरूंक आयला की सोडूंक आयला सांगा. ती सुटका जोडल्या गे सोडवून जोडल्या गे म्हळ्यार तुमकां तुमी विचारा. आनी कितें तुमी त्या बांदपासांत गुलामपणांत आसात गे म्हळ्यार तुमकां तुमी विचारा. देखून तांकां कशें सांगता पळयात मुखार वास. आणि क्रिस्त तुमचे ते जियेता वय आनी तो जाल्यार क्रिस्त तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमची कूड पातका निमती मेल्या तरी जावं पुरो तुमी हांगा बसोल्ली पुराय पोरणे घेवन पयलेंचें घेवन म्हाका पळयतात. साबार जाणांक वडोली भावान सांगलें तो बदलला तो क्रिस्ताच्या मोगांत नवो जाला ताच्या कुरपेन भरला नव्या जिवितांत तो ताच्या सेवेंत आसा आनी आमी आनीकी तांकां दुसोन आसा. आमी पातकांत पडोवन आमी त्या नालिसांत आसून आमी हेरांक बोट दाखोवन आसा. तो ताका जेजूक लागीं सरला. आज मोरी मगदलेनाक उडास करतली तिजी व्याभिचारी जिनीच उडास काडटात. पूण जेजू तिका त्या रिश्टे पळयना. कोणी तुका गुन्यांवकार केली ना दोनिया हांवें तुका गुन्यांवकार करिना ह्या फुडां केलें गे तिणें त्या घडयेंत ती कोण जाली नवी रचन जाली आनी जेजूक मोगाची जाली.
जेन्ना तूं पश्चाताप पावून तुजी जिनीस सांडून पातकी जिनीस सांडून देखून तो तुका पवित्र आत्मा क्रिस्त तुजे थंय जियेता जाल्यार तुजें पयलेंचें खंयचेंच तुका उडासा घेवंक तो दिना. देखून तो इसायाच्या बुकांत वचवर आमी वचला न्ही 40 आनी 3:18 कितें म्हणटा. आयझाया 43:18 कितें म्हणटा. पूर्वी कितें घडलां पूर्वी कितें घडलां तसो उडास करिनाका. ताजो उडास करिनाका. आदी कितें केलां हे उडास करचो कोणें. देवसारान हळ्ळे तो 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 असो म्हणून हांगा येतल्यांक जायत्यांक ह्या देवसारान तुमच्या खानान घालून येनाशें केलां. देवाचें उतर कितें म्हणटा. पूर्वी कितें जालां तसो उडास करिनाका. ताजो उडास करिनाका. आदी कितें केलां आदी कितें केलां तें मनांत हाडिनाका. तें मनांत हाडिनाका. आनी क्रिस्ताचो आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार आतां कितें वाचलें. पातका वरवीं तुजें आनी क्रिस्त तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार क्रिस्त तुमचें थंय जियेता वय जाल्यार तुमची कूड पतका निमती मेल्या तरी वय पातका वरवीं कूड मेल्या जाल्यार देवा थंय तुमी नितीवनपण जोडलां देखून. ह्या पवित्र आत्म्यान तुमकां कितें केलां. जावं बरो तुज्या पातका वरवीं त्या कुडीक संबंद जाल्ले कितें कश्ट तुवें या पिडा शिडा तुवें हें त्या वरवीं मेल्या जावं पुरो. पूण हांकां कितें म्हणटा देवाचे उतार. देवान देवा थंय तुमी नितीवनपण जोडलां देखून. पवित्र मग तुजे थंय वस्ती करतना देवा थंय नितीवनपण तुमी जोडटात ना. जावं पुरो संवसार तुमकां आनी कितें म्हणून पातकी म्हणटा रयता आनी कितें गुन्यांवकार करता. खंयच्या की तसो वाट दाखयता बाबा हें तुमकां समजना. खंयच्या घडये कितें करचें कशें उलयचें. लुका सुवांजेला वचो 12:12 सांगता न्ही. खंयच्याय परिस्थितीन तुमी रावा खंयच्याच जाग्यार तुमकां उबें करून दी त्या वेळार तुमी कितें उलयचें कितें सांगायचें तुमी कांय चिंता करची गरज ना म्हणटा देवाचें उतर. लूक चॅप्टर 12:12 तुमी कितें म्हणा तुमी कितें म्हणा जाय तें ते घडये त्या घडये पवित्र आत्मो तुमकां शिकयतलो. कोण शिकयतालो. पवित्र आत्मा शिकयतालो. म्हाका जेन्ना आमकांच आमी पवित्र आत्म्याक समर्पीत करता कितें उलयचें कितें म्हण त्या वेळार तुमी कितें म्हणा जाय कितें म्हणा जाय तें ते घडये त्या घडये पवित्र आत्मा तुमकां शिकयतलो. तिमोथी बरोवन सांग पावल सांगता न्ही 2 तिमोथी चॅप्टर 4:17-18 कितें म्हणटा. 2 तिमोथी चॅप्टर 4:17-18 सोमी म्हजे बगलेन मी म्हज्या बोगल्यानच आसलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. ताणेंच म्हाका घटाय दिली. आज हो भावार्थ भाव भयणीनो. पवित्र आत्म्याक तुका सांगाती जावन दिला तर अर्थ वो सोमी म्हज्या बोगलेनच आसलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. पवित्र आत्मा तांचेर येवच्या पयलीं कितें जावन आसलें. तारांक किळी घालन बिहान जुदेवाच्या बिहान कितें जावन आसलें. वाचती वळ अवस्वर 20 आनी जुवां सोजेला वचो 20:19 जावन जॉन चॅप्टर 20:19 त्या सैतरा सांजेर जुदेवांच्या बियान शिसदारां दांपोवन भितर एकठांय जावन आसले. आज हे बे सभाजन चिंतलो फादर कशें साध्य तुमकां. सगळो संवसार तुमचे विरोध आसा संस्था विरोध आसा सगळी समर्थ समाज विरोध आसा वडील तुमचे विरोध आसात मात्र न्ही आमचे कितें म्हणटा भावार्थी तुमचे विरोध आसा कोणी विरोध आसूं दी कितलोय लोक विरोध आसूं दी हांगा आसले तुमी सकट म्हजे विरोध रावल्या रे. कोण म्हज्या पक्षांत आसा. कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातान वेगळो करून सकतलो कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातान वेगळो करून सकतलो सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातान वेगळो करून सकतलो. सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातान वेगळो करून देखून तूं वास मुखार पाटी येवन वास मुखार हाची दुसरें वासा. क्रिस्ताचो आत्मा तुजें तें आसा तर देवा थंय नितीवनपण तुमी जोडलां देखून. तुमी देवा थंय नितीवनपण जोडटात. आत्मोनसू तुमकां जीव दिवपी सकत जाता. आत्मा दिता जिवीत. पवित्र आत्मा दिता जिवीत. देखून कालचे सांगलें जॉन 6:63 कूड खंयच्याक उपकारना कोण दिता जिवीत कोण दिता जीव दिवचो प्रेरक प्रेरक आत्मोच तुका जीव दिता जिवीत दिता. मनीस खंयच्याय की उपकारना. मनीस म्हळ्यार मनशाची कूड इंग्लिशान सारकें बरयलां फ्लॅश इज युजलेस म्हणून. आनी आज जायते जाण आमी ह्या कुडीचे गुलाम जाल्या बाबा. आज तुमकां कित्याक सुटसुडाय उर्बा ना उमेद ना कित्याक आमी जायते जाण आमच्या कुडीचे गुलाम जाल्या. खाणाचे जेवणाचे न्हेसणाचे कुडीक संबंद जाल्ले पुराय वडण्यो कितें आशा घेवन आमी जिवन आसा देखून आज आमकां जिवीत ना. कोण जिवीत दिता. जिवीत दिलाय जेजो जिवीत दिलाय उधारपणा
तुवें जिवी दिलाय जेजू जिवी दिलाय उदारपणान तुवें जिवी दिलाय उतरान तुझ्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय उतरा तुझ्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय जिवी दिलाय जेजू जिवी दिलाय उदारपणान तुवें जिवी दिलाय जेजू जिवी दिलाय उदार तेंच कंतार मागीर हर एक शब्द तिके नियाळ करून मागीर तुमी म्हणा तुमकां कळटा देखून पळयान गे जीव दिवपी आत्मो जिवीत दिवचो पवित्र आत्मो आनी कितें करता तो तितलेंच न्ही जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो तुमचे तें जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्या सत्म्य उद्देशी तुमचो विनाश पवित्र आत्मा उठयता भाव भयणीन पवित्र आत्मा तुका मेल्ल्यांतलो उठयता पथकांतलो उठयता कोटेपणांतलो काळोखांतलो आनी ते भेरांत खावजेनींतलो उठयता देखून आज कोणाक तो पवित्र आत्म्याचें देणें मेळ्ळां ते उठल्यात ह्या संवसारांत पडुल्ले उठल्यात नालिसांत पडुल्ले उठल्यात पथकांत पडुल्ले उठल्यात काळोखांत पडुल्ले उठल्यात तर तूं आनीकी उठुल्ल्या मदलो गी या पडुल्ल्या मदलो तुका आसता विचार हांव आनीकी पडोन सांगी तुका उठयता आनी खंय उठयता संवसारांत मात्र न्ही जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयल्लो पुनर्जिवंतपणाक वन पावयलो तो सत्म तुका उठयता पथकांतलो आनी त्याच पुनर्जिवंतपणाक तुका वन पावयता नाका वचूं आनी तो तुका पातकी म्हणटा ना ते पयलेंचे तुका उडासा काडिना देखून तो जिवन जाल्लो जेजू पयलीं भेटुल्लो कोणाक ह्या संवसारांत पातकी म्हणल्या प्रद्वारीन म्हणल्या व्याभिचारीन म्हणल्या आज हो पवित्र निजायकी काम करता म्हणल्यार एक तुमकां एक दाखलो हांव दिता सगळ्या संवसारांत सर भासांनी भाशांतर जाल्लो पुस्तक हे कवळो कितें जावन आसा पवित्र पुस्तक पवित्र बायबल जावन आसा वय मू सर भासांनी भाशांतर जाला वय मू आनी संवसारांत कितें म्हणटात प्रिंट जाल्ल्या पैकी हायेस्ट प्रिंटींग जाल्लो पवित्र पुस्तक खंयचो पवित्र बायबल जावन आसा सगळ्या संवसार सर भासांनी परगट जावची स्वार्था खंयची जावन आसा मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें हें पवित्र आत्म्याचें काम आतां आमकां खंयच्या भाशेंत तो आमकां स्वार्थ प्रगट करना आसा खाली कोंकणीन मात की सगळ्या संवसारांत स्वार्थ प्रगट जावन आसा की संवसारांत कितल्यो भाशो आसात तितल्या भासांनी पवित्र आत्मा ताचें काम करना आसा आमी चिंता नो तो लोक म्हणून तें लोकांचें काम न्ही हर एक भास वापरता देखून वडोला हांवें सांगलें तेसलोनिका घरां बरयल्या पयल्या पत्रांत 5:19 पवित्र आत्म्याच्या वाटेक अडखळ आडी नाकात ऐका पवित्र आत्म्याच्या वाटेर अडखळ घाली नाकात पळया तुमी कशें आमकां एक दाखोवन दिता पळया ताज्या कामाक खंयचे अडखळे आसले तो ह्या फुडां कशें दाखोवन दिता पळया देखून तुका खंयचें एक ल्हानशें देणें दिलां तें देणें तो वापरूंक खुशी व्हरता जेन्ना तें तूं ताज्या हातान घालताय त्या देण्या मुखांत आतां हांगासर केवल देवाचे उतार मात दितात की सांगा सुवार्थ काल देवाच्या उतरा मुखांत प्रगट जाता की गायना मुखांत जायना गी ही भुरगीं हांगा वतान वाचतना जायना गी त्या संगीता मुखांतर जायना गी सांगा आतां विनवणे मुखांत जायना गी सेवे मुखांतर जायना गी हर एका रितीन मात्र तुमच्या त्यागा मुखांतर जाता तुमच्या बऱ्या मोहना मुखांतर जाता तुमी हेरांक तांच्या गरजांत पावतना तें हें सुवार्थ प्रगट करचें काम काल तुमी आयकलें लुकाच्या वांजेलांत 4:18 पवित्र आत्म्याचें काम खाली सुवार्थ प्रगट करचें काम न्ही सुवार्थ जिविता रुपार संपूर्णपणान बदलूंचें काम ऐका देवाचो प्रेरकत्व मुजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करून दुर्बळ्यांक आज ग्रेस्त वडोल सांगल्या प्रमाणे कोठारां बांदून दवरनासात बेगीन कोठार लिवन व्हरतल्यो
कोठारले व्हरतल्यो देखून आमकां पवित्र दाखोवन दिला तुमची दिरवी सरगार पुंजया ते सोर कन्ना घालना किडी काय ना ते कलंब मांडना आनी कोठारल्यो येना ते पळयांनी घेवं पवित्र मग कशें आमकां स्वतंत्र करता निश्चिंत करता निर्भीत करता वास आता जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्या आत्म्या उदेशी तुमच्यो विनाश कुडी नवे जीवन भरतलो. आज आमी जायते जाणां कुडीक धन रावल्या आनी तें भें भिरांत दोळेपटी कूड म्हाका सोडटा कोण ना म्हणलें भिरांत आमकां ही कूड केदळ म्हाका सांडटा कोण ना ही कूड केदळ म्हाका सोडटा कोण ना केदळ पर्यंत ही कूड म्हाका सांगत दिता कोण ना हीच सुगंत हांगा देवा पवित्रत्म कितें करता तुका कुडीक चिटकोवन रावंक सोडिना बदलाक मेल्ल्यांतलो त्या आत्म्या उदेशी त्या आत्म्या उदेशी तुमच्यो विनाशी कुडी नवे जीवन भरतलो. पवित्रत्म आमकां दाखोवन दिता तुजी कूड विनाशी कूड नासवन येता की ना देखून तूं जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान कूड खंयच्या कस अर्थ वो हांव उलयलां ती उतरां तुमकां ही उलयता कोण उतरां उलयता कोण पवित्र आत्म देवाच्या उतरां मुखांतर तुका म्हाका आमकां जिवीत दिता मुखार तर भावानो आमी ऋणी पूण रक्तमासाच्या अपेक्षेक सरी जाल्ल्या जिवनाचे ऋणी न्ही. रक्तमासाच्या जिवनाक सरी जाल्ल्या आमी ऋणी न्ही. सबाज जाणां चिंता म्हाका हें रीण आसा म्हाका इतलो खर्च आसा म्हाका ती पिडा आयल्या म्हाका आतां ते भुरग्यांचें शिकप आसा सबाज जाणांक रक्तमासाक मन जाल्ले ते रीण घेवन बसल्यात भुरग्यांक शिकोवंक आसा इतलें रीण आसा तांकां तें धाडूंक आसा आज तेंचं पडोवन गेलां आमकां वय की न्ही पळया कोणाक सत्म्याचें कांय पडोवंक वचूना. काल एकली बहीण हांगा येवन म्हाका मेळोवन गेली काल आयली रितरेक दनपारां जेवण जावन गुटांनी म्हणून फादर हांवें पेपरार वाचलें फादर म्हज्या पुतासो क्लासमेट फादर ताका धरलां फादर कुडेलां फादर एरेस्ट केलां फादर ड्रग्स विकताले फादर. आज तुमच्या भुरग्यांक शिकप दिता लाखांनी तुमी करशितात तांच्या हर एका कुडीच्या गरजांत तुमी पावतात कितें फायदो. लुका संवंजेला वचून 9:25 लूक चॅप्टर 9:25 मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश करून सगळो संसार जोडलोच म्हणया हातूंत तर ताका कितें फायदो. तुज्या कुडीक सांबाळून तुजो जीव होगडायला आत्मा होगडायला कितें फायदो. तुजी ग्रेस काय आपणायला हे पुरून तुजो आत्मा होगडायला कितें फायदो. या क्षणिक तात्कालिक थोड्याच जावं बरो वरांच्या या दिसांच्या या त्याच्या महिन्याच्या या वर्सांच्या कितें फायदो म्हणटा देवाचे. हांवें सांगलें तुमी आत्म्याक आपणाया उरलें सकट तो सांबाळटा. पवित्रात्मा तुजें तें आसा जाल्यार तो पवित्रात्माच तुजी कुडी सांबाळटा तुजें मोनी सांबाळटा तुजें कामी सांबाळटा खंयचें खालें येवजन तुज्या मारिपात जारी जावंक आसा तें सकट तो सांबाळटा. तोच कर तो संपूर्ण काय कोण पळयता मुखार आस. कित्याक रक्तमासा प्रमाणे जी येशात जाल्यार तुमी मरतले मरतल्यात म्हळ्यार कितें कुडीन कशें मरूंक आसा वय आत्म्यान ती मरतले हांगा वाडवळ चरित्र हांवें दिल्ली शिकोवन कोणा निसर्ग दुसरें मरण शाश्वत मरण रक्तमासाच्या वंदने प्रमाणे वडण्या प्रमाणे आमी जियेता जाल्यार आमी मरतले म्हळ्यार कुडींत न्ही. आमचो आत्मो मरतलो आत्मो नाश जातलो सदां काळ ससण्याच्या ससनाक उज्यांत लासतलो थंय जातली दांत कितलो न्ही थंय खावपी किडो मोराना आनी जळसो उजो पालवाना. हांवें केदाळे नियाळ करतना सकाळ जावन सांजे म्हणजे मागण्याचे आनी कितलीं सेकंड आसात हांव नेना सो मी आमचें अरे सेकंडा आनी कितल्यो घडयो आसा हांव नेना कितलीं आतां मिनटां आसा ती हांव नेना आनी कितलीं वरां उरल्यांत म्हजी हांव नेना कितले दीस उरल्यात म्हणलें हांव नेना तशें हप्ते कितले आहात म्हणलें हांव नेना म्हयने आसूं की पुरो वर्सां दुबाव डावट चिंता तशें. काल एकल्यान म्हाका मॅसेज गेल्या आज सकाळीं हांवें वाचली हांव कॅनडांत आसा फादर मॉन्ट्रियलांत आसा म्हाका गोंयां येवंक आसा आनी म्हाका कळीत आसा हांव आयल्या दिसात गोंया आयल्या दिसात तो मरता आनी तुमी म्हज्या मरनाक जे म्हणून खाणी न्ही म्हाका मॅसेज आज गरजेचें की तिणें गोंयांत मरचें गरजेचें की या कॅनडांत मरचें गरजेचें की हांवें तिच्या मरणाक वचचें गरजेचें कितें गरजेचें.
मॉन्ट्रियलांत आसूं न्ही आनी खंय माउंट आनी खंयच्या माउंट आबू खंय आसा न्ही थंय आसूं दी तें गरजेचें न्ही खंय आसल्यार ह्या कुडींत हांव भायर सरतना खंय वेता म्हणलें खंय हांव आसतलो हांवें सांगलां न्ही गी ಸತ್ತ ನಂತರ ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದೆಂದು ಚಿಂತಿಸುವುದ ಬದಲು ನನ್ನ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದು ಎಂದು ಚಿಂತಿಸುವುದು उत्तम म्हणून मेल्ले उपरांत म्हज्या बायलेची भुरग्यांची गत कितें जायत गी म्हूण चिंतच्या बदलाक मेल्ले उपरांत म्हजी गत म्हजी स्थिती गती कितें जायत म्हणलें चिंतचें गरजेचें कोणूच तुजो म्हजो आमचो आत्मो साल्वार करूंक शकना भाव तुज्या हातांत आसा तूं हे सारकें जाणा दया तुज्या आत्म्याची बाचावी गोवाच्या हातांत ना बायलेच्या हातांत ना सेवकाच्या हातांत ना जेजूच्या हातांत ना एक सारकें समजून घेया तुज्या आत्म्याची बाचावी तुज्या हातांत आसा दोगांय स्वरांच्या हातांत तांचो आत्मो तांच्या हातांत आसलो जेन्ना त्या स्वरान ताचो आत्मो जेजूक भेटयलो तो बाचाव जालो देखून तुज्या आत्म्याची बाचावी कोणी मिसां दिल्ल्यांत ना खंयच्या याजकांनी ह्या रिती दितल्या याजकांनी तुज्या खातीर मिसां भेटयल्या रे तुज्या आत्म्याची बाचावी त्या मिसांत ना तुज्या आत्म्याची बाचावी तुज्या हातांत आसा इल्ली भिरांत उपजाची देखून कोणाय कडेन म्हज्या आत्म्याच्या सालवासा खातीर मागा म्हळ्यार जायना तुका अवकाश आसतना सावकाश जायनाका तितलेंच मुखार ऐका पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तमासाच्या कोट्या करण्याचो नाश करशात जाल्यार तुम्ही जी येतल्यात पवित्र आत्म्या वरवीं तुमच्या कोट्या करण्याचो नाश करशात जाल्यार करण्याचो नाश पवित्र आत्मा तुका हांवें कालच्या शिकवणेन सांगलें तूं जी पातकां दाखोवन दिता नीत दाखोवन दिता मात्र न्ही आयकलां न्ही तुमी कालच्या दिसा जो संजेला वचो 16 आनी वळू दाता वनगी तो येतस पातका विशयां नीती विशयां आनी नीती फैसला विशयांत संवसाराक गुन्यांवकार करतलो हे पवित्र आत्मो देखून आत्म्या वरवीं तुमच्या कितें वायट करण्याचेर खोट्यापणाचेर रक्तमासाच्या कोट्या करण्यांचो नाश करशात जाल्यार तुम्ही जी येतल्यात पवित्र आत्मा आयल्या वेळार कितें खोटेपण आसा अशुद्धपण आसा तें सगळें दाखोवन दिता मात न्ही तें काडून उडोवंक की तुका वाट उक्ती करता देखून न पातकाक आदारलेल्या दाविदान कितें म्हळें किर्तन 50 आनी 1 वळ 10 तुजो पवित्र आत्मो म्हजे हांव कान उडयनाका एक नितळ निर्मळ काळीज तूं म्हाका रसून दी देवा म्हणून ऐका किर्तन 51 वर्स 10 एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दे एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडसो काडी नाका उरले पुरे काड रावलेर वर म्हज्या राणयांकी वर म्हाका नाका त्यो कोणे म्हळें तुमकां त्यो मात्र जाय तुमकां जेजू नाका म्हजे कडसो म्हजे लागचो पवित्र आत्मा मात्र एक तूं काडून वरी नाका उरलें कितें जालें वर तुका मागीर उखल व्हरचें कोणे 4 जाणांनी न्ही ती पेट आनी तुजे मोडे मात्र तुका म्हाका आमकां उखल व्हरचें कोणे त्या पवित्र आत्म्यान वास मुखार आनी कितें जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता तीं देवाचीं भुरगीं पळया न्ही आमी देवाचीं भुरगीं पवित्र आत्मो सोलोन व्हरता जाल्यार आमच्या मतींत आसा हांव कोण आसो हांव देवा आसो हांव जेजू आसो आनी दुसरो आत्मो तुका सोलोन व्हरता जाल्यार कोण आसो तूं ताचो पूत कोण आसची तूं ताची तूं हांव कोण आसो हांव ताज्या मागीर आमचे बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड पोर आमच्या दोळ्या मुखार येतात पवित्र आत्मो तुजें तें आसा जाल्यार म्हण येता जांकां देवाचो पवित्र आत्मो चलयता तीं जावन आसा देवाचीं भुरगीं देखून आमकां हर एकल्याक पवित्र आत्मो सोलोन व्हरता जाल्यार हांगा आमी संवसारी संबंद पळोवंक वचना आमी वचला न्ही जुवांच्या वांजेलांत वचवर 1 आनी वळ 13 जॉन चॅप्टर 1 and verse 13 ती जल्माली नाही रक्तमासा वरवीं नाही वा कुडीचे सैंबिक ओडणे वरवीं नाही वा मनशाच्या खुशे वरवीं नाही बागार देवा वरवीं आत्मो चलयता जाल्यार आमी जाता आमी जल्माता एक नवें कुटुंब देखून हांगा सुखान आसतना आमी मागता दैवी कुटुंबाच्या सन्या खातीर कोण आसात कितें आसात म्हणल्यार हांव न्हय पूण जेजू जाणा कोण जेजू एकवटल्यान क्रिस्ताचे म्हणल्या खातीर दैवी कुटुंबाच्या सन्या खातीर भाव भयणी खातीर सेवेंत आसल्या हर एकल्या खातीर सुखान आसतना आमी मागोवन आसा
कित्याक हो संबंध आमकां जोडून दिला. आमी एकवटल्या कोणा वरवीं? पवित्र आत्म्या वरवीं. तो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां कितें करता? देवाची भुरगीं करता. हांवूय देवाचो भुरगो, तुय देवाचो भुरगो, तरी आमी कोण? आमी कोण? आमी काजिन्स. आमी भाव आनी भयणी. भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपखास तुजो भाव उरता आयलाय आतां आवडला वैभव तुजो. एका जाग्यार तो संबंध हांवें तुवें आमी जोडीचे. पवित्र आत्मा आमकां चलोवन व्हरता देखून आमी एकामेकाच्या एकतारांत आसा, एकवटांत आसा. एकच निमाणे. कित्याक तुमकां मेळ्ळलो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बिहाबरी जिवनाक तुका मेळ्ळा जाल्यार भेना भेना बेंबिरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशीना धैर्य दिता म्हजो जेजू. गुलामपणी ना, गुलामपणी ना. पवित्र आत्मा तुका मेळ्ळा तर त्या गुलामपणांत हांव तुका सोडयलां आनी तुमकां वन पावयना. बगात तो तुमकां देवाची भुरगीं करता. देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बळान देवाक अब्बा म्हणजे बापा म्हणून तुमी उलो मारीशें करता. आमी एका देवाची, खऱ्या देवाची, निजा देवाची भुरगीं. देखून आमी म्हणटा सोमेज बोने तुजे भुरगीं तुज्या सारक्या सुरपायेची. आयकोना तुमी? पळयानी घेतलें अर्था बरीत समेस्त भुरगीं ना. समेस्त न्ही, पवित्र आत्म्या द्वारी कोणाक देवाचें भुरगो जावचो, भुरग्यां जावचें देणें मेळ्ळां ती मात्र. जांकां देवाचो पवित्र आत्मा चलयता ती देखून आमी पवित्र आत्म्यान भरल्या तर पवित्र आत्मा आमकां चलयता तर आमी कोण जावन आसा? आमी समेस्त देवाचें भुरगीं जावन आसा. देवाचो हो आत्मो आमी देवाची भुरगीं म्हूण आमच्या आत्म्याक रुजवात देता. एकच आज संवसारांत मतभेदा आनी जाती भेदा आनी घालें भाशे भेदा, देशा भेदा, राज्य भेदा आनी कोलो भेदा भेदा आसा. वय मू वय की न्ही? हो भेदा वसाचे जाल्यार हो पवित्र आत्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें येवन बिडार करतना मात्र आमकां एकवटायता, आमकां देवाचीं भुरगीं करता. खऱ्यांनी देवातय आमी एकवटाम जाता. एकच न्ही भाशे वरवीं, न्ही संस्कृती वरवीं, न्ही धर्मा वरवीं, न्ही जाती वरवीं. ती तशीच आसूं. जात बदलची गरज ना, धर्म बदलचो गरज ना आनी काल तुजी भास बदलची गरज ना. कितें बदल जाय? जिणी बदल जाय, मन बदल जाय आनी आमी क्रिस्ताचें मन आपणायचें, क्रिस्ताची जिणी आपणायची आनी ते आपणाव कोण आमकां वाट दाखयता? एकलोच पवित्र आत्मा. आनी आमी देवाची भुरगीं जाल्यार ताच्या दायजाचे वारीसदारी वय. तितलेंच न्ही, क्रिस्त सोवें देवाच्या दायजाचे सहवारीसदार. आतां देवाची भुरगीं जावन आमकां जिवंक फाव जाला जाल्यार देवाची भुरगीं खंय आसा? देव आसले लाड आसा वय मू. देव खंय आसा? सरकार आसा. तरी आमी खंय आसतले? सरकार ताच्या दायजाचे वारेसदार. आमच्या नांवार बरोवन दवरलां थंय. कशें म्हळ्यार तुमी पळय संवसार सांच्या पयलीं तुवेल बरोवन दवरता तशें. सर्गीच्या राजाचे वारेसदार म्हळ्यार हक्कदार. हक्कदार कितें बसयलां जेजू मारिफात बापान तें तुज्या आनी म्हजें आमचें जातलें. सर्गींचें राज, राज सर्गींचें देवा बापाचे परजळीत तें सोबीत मोतयाचें तयार केलां आमकां देवान मोगान तें सासणीक तें आमचें बिडार. या तुमी विसरून काडल्या न्हू भोगा तुमी संत म्हज्या भुरग्या तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषा अदेन दिला तुमच्या. आमी थंय सर्गीच्या राजाचे वारेसदार. हांगा आमच्या नांवार कांय नातल्यार कांय फरक पडना. थंय आसूंक जाय, आसा, आसतलें. केदाळा पवित्र आत्म्यान आमकां क्रिस्ताच्या एकवटान दवर सर्गीच्या राजाचे वारेसदार केल्ल्या वेळार ते करूंक सोडा. देखून करीचे जाल्यार तो पवित्र आत्मा आमकां आमचे थंय देण्या रुपार येता. देखून हेच्या पयल्या वचपान पळया न्ही पेंतेकोस्ताच्या दिसा कितें जालें ते कशें आसलें ते कितें जातात आयकोवया. आवस्व 2 वळी 1 ते 11 वयर कितें बरयलां? पवित्र आत्म्याचें येणें. पवित्र आत्म्याचें येणें. तेणे येयचें. येणें म्हळ्यार येवचें वय मू वय की न्ही? पवित्र आत्मो आमी मार्केटींत वचून घेवंक जायना. तांणी येवंक आसा. तें येणें केदाळ जाता. पेंतेकोस्ताचे परबेचो दीस आयलो आसता. वडोली भावान बरें करून तयार केलां आमकां. ते येण्याच्या पयलें ते कितें करनासलें? वडोली सांगलां एका मनाचें जावन ते
अपोस्तलाची कृत्या 1:14 आणि जेजूची माता माता मेळोन थोड्यो स्त्रियो आणि जेजूचे भावी तांचे सुवे असले अशें ते एक मनान कळनासतना मागणे करीत असले. एका मनान कळनासतना ते मागणे करनासले. पवित्र आत्मा तांचेर देवच्या पयले आणि ते मागणे करनासले राखनासले देखून आतां हांगा बरयलां पवित्र आत्म्याची येणे खंयच्या दिसा आनी वडोली भावान सांगले एका घडयेक न्ही ते मागणे करनासले. पेंटे म्हळ्यार 50 पेंटे म्हळ्यार पेंटेंत न्ही पेंटेंत कोस्ता म्हणून न्ही पेंते कोस्त म्हळ्यार थोड्यांक तेंत दिसता पेंटेंत कोस्ता पेंटे कोस्ता म्हळ्यार तो न्ही 50 दिसा उपरांत जेजू सर्गा सोडून गेल्ल्या 50 दिसा उपरांत कोण आयलो ताणें बसयलेलो पवित्र आत्मो देवान आयलो आनी कसो आयलो ऐका ते समेस्त एक सुवातेर संगाता मेळोन असले तेदवा एकच साने कठीण जड वर आयलेले बरे सांगाता मेळोन ते आसले एकवटीत ते आसले मागणेकन ते आसले एका मनाचे जावन ते आसले. हे गरजेचें भाव म्हण्यो हांगा सांगाता मेळचें कितलें गरजेचें. देखून सांपाल उलो दिता न्ही त्या सांगाता मेळची ती संवय थोड्यांक आमकां कित्याक आमी काल वर्साक हे फुटी पेंतेकोस्त दिसांक आसां आनी काल निमाणे शुक्रारांक आसां आनी आमी चिंता धा दीस गेले आमकां पेंतेकोस्त मेळटा म्हणून. तुमकां पेंतेकोस्त ना आनी खंयचो कोस्त ना. हां सबारतांचे मतीन तशें आसा कित्याक ते चिंता हांव येना. आतां तुमकां खंय अप्रूप एक दीस येवन वसा म्हूण सांगचें न्ही हांवें. हांगा देवाचे उतर कितें म्हणटा कळनासतना ते मागणे करतले तेदवा एकच साने कठीण जड वर आयलेले बरी म्हळ्यार केदाळ म्हणल्यार आमी नेना आमी एका मनाचे जावन मागणे करतना जेजूच्या मोगान बरोवन मागणे करतना देखून कोणाक कितें पवित्र आत्म्याचें देणें मेळोंक ना जाल्यार खंयसर आमी सांगता केदाळ आमी सांगूं जायना तें ताका सोडलां तें देणें वय मू बापान बसयलेलें फादर जेरीन दिवंक जाता की सांगा जेजून दिवंक जाता की जायना. बापान बसयलेलें तें कोणाक दिसय म्हणलें ते बापूत निर्णय करता. तुजें मन पळोवन तुजी स्थितीगती पळोवन तुजें कितें म्हणटात पवित्रपण बगेन पळोवन तुजें मन बदललें जिणी बदललेली पळोवन या तुवें जेजूक वळख काडलें पळोवन सतमनचें पळोवन ताजो मोग करचो पळोवन तुवें देवाचें उतार आयकून तें कशें पाळलें तें पळोवन आपशें तें फ्री धरा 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 म्हणून कालें चॉकलेट वांटिल्ल्या बरी वांटी ना. देखून हें गरजेचें भाव तिका मतीक व्हरा सांगाता मेळचें गरजेचें मागणें करचें गरजेचें आनी एकास्परा पळय ते चिंतूंक जायत ना एकास्परा कितें जालें मोळ बारतावन एक आवाज आयलो आनी आवाज आयलो आनी ते बसून असलेले त्या घरांत भरलो तवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो त्यो विंगड विंगड जावन तांचे मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो. पळय उज्याच्या रुपार उज्याच्यो जिबो खंय उजो आनी जीब म्हणजे अशें कोण आसा जीब जावन आसा उजो म्हणून जेन्ना पवित्र आत्मा तुजे थंय ना तुजी जीब कितें जाता उजो जाता. जेन्ना पवित्र आत्मा उज्या रुपार तुजे थंय येता तुजी जीब जाता सुवार्ता परगट करचे हातेर. आतां जीब ह्या रुपार उज्याच्यो जिबो जावन आयल्यो आनी तांचे वयर रावल्यो तांकां कल सकत मेळ्ळी एका मुखार ते समेस्त पवित्र आत्म्यान पवित्र आत्म्यान ते भरले सक्तेन ते भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिले वाचा सकत. आतां वाचा सकत म्हळ्यार कितें वॉच बांदची सकत न्ही वाचा सकत उलोवची सकत बिवखोऱ्यांक उलोवची सकत बेदनांतलेल्यांक उलोवची सकत जन्मायनांतलेल्यांक उलोवची सकत एक 10 जाण आमकां रावंक जायनातल्यांक उलोवची सकत. पवित्र आत्मा आयलेल्या वेळार तुका तुजी जीब तो वापरता तुवें वापरची न्ही. वाचा सकत मात्र वाचा सकत ते परकी भासांनी ते उलोवंक लागले. पळय परकी भासांनी ते उलोवंक लागले उलयल्ले ते की पवित्र आत्मा. देखून हांवें तुमकां सांगलें हे भासांनी उलोवचें या इतल्या जायत्या संवसाराच्या सर भासांनी सुवार्ता परगट जावचें हें काम ते भाशेचे लोक करिनात पवित्र आत्मा ती भास वापरून करता. हर एक भास कितले भासो आसूं दी संवसारांत त्यो सर भासो आपणावन ताचो उपयोग करून पवित्र आत्मा त्या भासांद्वारी देवाचे उतर परगट करता. देखून पळया न्ही कितें संवसाराक कितल्या जाग्यांनी खंयच्या खंयच्या कोणशांनी वसा त्या भासांनी देवाचे उतर परगट जावन आसा. कोण करता पवित्र आत्मा. देखून तुज्या भाशेन तूं आमच्या भाशेन आमकां हांगा देवाचे उतर परगट करता कोण पादजेरी नाही भाऊ आमचे नाही कोण
पयलें आमकां मेळिल्लें गी पळ्यांनी गी पवित्र यज्ञाका ध्याना रुपार कोणाक दिला जाल्यार ह्या योजना खातीर आतां तुमकां तो मेळ्ळा जाल्यार त्यात खंयच्या भाशेन तुमी आतां विनोदेच्या वेळार ही बहीण फ्लाविया म्हणटाले तांच्या घरा कोणी क्रिस्तांवान बावटे येयले अरे बसून ताका 1 वर 2 वर देवचे उतर दिवनूच आसता खंय खंयच्या कोंकणी भाशेन न्ही कोंकणी भाशेडात तुळू भाशेड दिवचे ताणे गे कोण ती भास जाणा त्या भाशेनी तांकां देवाचे उतर दिजे जाल्यार हेजेची वळख दिजे जाल्यार हें काम पवित्र आत्म्याचें तुवें खाली सरेंडर जायचें सरेंडर म्हाका कळटा तुमकां समर्पीत जायचें तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर हें कितें आसा वापर जेजू म्हजे हात तुका म्हजे पांय तुका म्हजे दोळे तुका म्हजे कान तुका म्हजी जीब तुका म्हजें सर्वस्व तुका वाचा सक्तीन ते भरले आनी विविध परक्या भाशेन ते उलोवंक लागले संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवंत जुदेव त्या वेळार जेरुसलेमाक आयलेले थंय आसले पळय गी त्या भाशेन ते परक्या भाशेन उलयतना म्हणल्यार कितें दुसरें जाता तुमी जेरुसलेमाक गेल्यार तें पळयतात या खंयच्या ट्युरिस्ट प्लेसाक गेल्यार तुमकां कळटा गी एकाच भाशेचे लोक आसात कितें चोर भाशेचे खंय खंय जावन आयिल्ले आसात वय मू आमी कार ड्रायव्ह करना येतानाच आमकां मुखार दिता DL नंबर प्लेट दिल्ली तावन आयला म्हणून TS आयले तेलंगाना तावन आयला म्हणून खंय नागालँड जाल्यार थंय NG म्हूण घाल्लें आसा नागालँड तितून आमकां तक्षण कळटा वय मू तशेंच विविध भाशेचो लोक थंयसर हाजीर आसलो आनी हो आवाज ऐकून लोकांचो व्हड एक जमो एकठांय जालो आनी तांणी उलयलेले हर एकल्याक आपापले भाशेन आयकतलें देखून लोक सकट थटक्क जालो म्हळ्यार उलोवचें वय पूण समजोवचें काम पवित्र आत्म्याचें भाव ह्या शेसांत तो उलयलो वय मू पूण आयकतलें समजाशें केलें कोणें देखून तुमी हांगा बसून देव खंयची शिकवण आयकोवच्या पयलीं पवित्र आत्म्याक सांगा कितें हांव आयकोंक वता म्हाका समजूच्या रितीन आयकोंक म्हाका कृपा दी म्हणून मागा ते आयकल्यार पावना कानांत आयकल्यार इंग्लिशांत एक हें आसा शब्द आसा आर यू लिसनींग ऑर आर यू हियरींग म्हणून इंग्लिशान समान समजता लिसनींग म्हळ्यार चीत दिवन आयकोवचें हियरींग म्हळ्यार आवाज जालो आयकलो म्हाका बस हांवें चीत दिवं ना गमन दिवंक ना देखून हांगा पवित्र आत्मा तुका कितें चीत दिवन देखून कोणा कान आसात ते कितले पुटे म्हणून ना जेजू वय मू कितें अर्थ कितें चीत दिया कान दिया हें काम पवित्र आत्म्याचें बाबा ना जाल्यार आतां इतलें शिकून तुमी आयकले आतां ती जेवणाक येताना भोवशा तें जेवण पळोवन तुमी विसराल्यात हें काम पवित्र आत्म्याचें देखून तांच्या भाशेन ताका समजालें म्हणटा देवाचें उतर आयकले मात्र न्ही तांकां तांच्या भाशेन आयको मेळ्ळें मात न्ही तांकां समजालें आनी ते शर्मेले आनी विस्मीत जावन म्हणाले पळया हे उलयतात ते समेस्त गलिलियागार न्हय वय तर आमचे मदल्या हर एकल्याक ते उलयतात ते आमचे माय भाशेन आयकता तें कशें पवित्र आत्मा हर एकल्या तांच्या भाशेन समजाशें करता आयकशें करता भाव भयणीनो मागाजे आमी कितल्यो भासो आसात त्यो सर भासो वापरून देवाचे उतर परगट जायचे खंयच्या देशान हळ्ळ्यांनी पोंतान देखून ते जेजू म्हळ्यार संवसाराच्या पोंता आतां पोंता पर्यंत म्हळें ना माते वसवंजाला वसवर 28 आनी 20 वसा सगळ्या संवसाराच्या देखून वसा आनी समेस्त परजांचे शीस करा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया हिंदींत एक रोशनी प्रोडक्शन म्हणलें एक हें येतात पुरा तांचो साक्ष आसात तो एकलो भाव कितल्या जाणांक जेजूची वळख जाल्या अनबावट तांकां क्रिस्तांवांक तांकां वचून मेळोवन ह्यो सगळ्यो साक्ष्यो तांणी वट्ट केल्यात धरतीके चोर ताक म्हणून पयलें म्हाका समजून जैतकी चोर ताक म्हणून चोर ताक म्हणटाना मागीर चोर म्हळ्यार कितें पोंता पर्यंत म्हळ्यार आमी कितें गड कितें म्हणटात सिमा न्ही बॉर्डर कितल्यो गडी आसात तितून पर्यंत देखून आज तुज्यान म्हणजे आमचें मागणें जायचें तें देखून ते मागीर बरें तें आसून ते गांवचीं नांवां आसात सगळ्यांची खंय जावन ते आसले म्हणून वय मू पूण सगळ्यांक तांच्या भाशेन ते आयकतले मात न्ही तांकां समजतलें देखून ह्या देण्याक तुवें आमी जोडी जाल्यार भाव भयणूनो हें खंयसरी मेळना तुका जाय जाल्यार बरी पयशांनी तें घेवंक जायना आनी पयशे आसून घेवंक जाता जाल्यार पळया आमी वाचता धर्मताच्या कृत्यांत वचून 8 वळ 18 तावन 20 सिमा म्हणलो एकलो येता पेद्रू सशी आनी म्हणटा पयशे घे म्हाका पवित्र आत्मो दी म्हणून पेद्रून ताका कितें म्हळें
दमदूतांनी तांचेर हात दवरतस आ. तांकां पवित्रत्व मेळ्ळो तें पळोवन पळोवन सिमाव सिमाव पेद्रुकांनी जुवांक दिवंक दुडू हाडून आयलो पळ्यान गी एकलो सिमाव म्हणलो पेद्रुकांनी जुवांक दुडू दिवंक कुशी व्हरता आनी ताणें म्हळें म्हळें म्हाकाय तुमी ही पदवी दिया म्हाका ही पदवी दिया म्हाका हो पवित्रत्व दिया अशें अशें कोणाचेर हांव हात दवरीन कोणाचेर जाल्यार हांव हात दवरीन जाल्यार तांकांय पवित्रत्व मेळूं पळ्यान गी पयशे दिवन तो पवित्रत्म्याक आपणाक पळयता पेद्रून कितें म्हळें तवळ पेद्रून ताका सांगलें पेद्रून ताका सांगलें तुजो दुडू तुजो दुडू तुजे सांगाता नाश जावन वचो नास जावन वचो देवाचें देणें दुडवान मोला घेवयेत म्हूण परतून तुवें सांगता हो देवाचें उतर देवाचें देणें तें न्ही मनशांनी दिवचें देणें देवाचें देणें देवान बसयलें देणें दुडू दिवन मोलाक घेवयेत म्हूण मला गिवेत तुवें लेखलें मो लेखले मो दुडवा वरी घेवंक जायना कशें आमी घेवया ताच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जो असो शुभ वर्तमान हांगासर 14 15 आनी 16 आनी 17 पयलें आयका तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार पयलें मोग करा कोण आसो जेजूस पयलें चड चड मोग करा जेजूचो न्ही खंयच्या वस्तूंचो खाणासो या जेवणाचो खंयच्या जाग्याचो या खंयच्या व्यक्तीचो या खंयच्या इश्टाचो या घोवाचो या बायलेचो या दुवेचो या भुरग्यांचो पवित्र आत्म्याचें देणें तुमकां वयच तर पयलें मोग कर जेजूचो तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटले मोग केल्या पावाना हर एक ताजो उपादेश पाळूंक आसा तवळ हांव बाप्पा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार देखून दितलो आमी जेजू कडेन मागची गरज ना ताजो मोग केल्या पुरो ताजे उपादेश पाळल्यार पुरो जेजूच तूं म्हजो मोग करतल्यांक म्हजो उपादेश पाळटल्यांक जेजूच कितें करता बापा कडेन मागता आनी तो तुमकां एक मजतदार एक दितलो मजतदार तो तुमकां आनी दितलो हो तुमचे सवय सदां काळ रावतलो पळय आनी सदां काळ आसतलो आमच्या आवय बापूय आमचे सवय सदां काळ आसात गी आमचे भाव भयणी आमच्या सांगात सदां काळ आसात गी तुमचो गोव या बायल तुमच्या सांगात सदां काळ आसा तुमची भुरगीं तुमच्या काळ सदां काळ आसा ते कोण आसा देखून म्हणजे काकंद हांव आसा तुजे सांगाता सांडिना केदेस हांव तुका हांव आसा तुजे सांगाता सांडिना केदेस हांव तुका लोलो देव तुजो तोलो मोग तुजो हलो तुका देवजो आसरो रोसलोलो देव तुजो करतलो मोग तुजो मेळटलो तुका म्हजो आसरो ल्हानशा हिंडा तो भिये नाका बाळा म्हज्या तूं खावजे नाका ल्हानशा हिंडा तूं भिये नाका बाळा म्हज्या तूं खावजे नाका पुता म्हज्या तूं घाबर नाका पावता तुका गरजान तुज्या पुता म्हज्या तूं घाबर नाका पावता तुका तो तुमचे सवय सदां काळ आसतलो तसो तो सतासो तस तो सताचो सत म्हळ्यार बापाचो सत म्हळ्यार जेजूचो आत्मो संसार ताका घेवंक शकना ना संवसार ताका तुज्या जानवायन तुज्या ग्रेस्कायन दुडवान घेवंक सकना कित्याक संसार ताका पळयना ताका वळखायना पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तुमचे सांगता आनी तुमचे थंय तो तुमचे ते आसा म्हणून तो तुमचे ते आसून तो वावुरता म्हणल्यार तुमकां समजता ना तुमी ताका वळखतात कित्याक तो तुमचे सांगत आसा न्ही तुमचे भायर खंय तावन तुमकां ऑर्डर करता देखून 23व्या वळी तावन 26वी वळ आयकाता 23 to 26 जेजून ताका जाप दिवन म्हळें जो कोण म्हजो मोग करता परत्यान एकच कंडिशन कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतार पाळटा परत्यान तेच सांगता म्हजो मोग करता तर म्हजे उतार पाळ तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता तुवें जेजो मोग करचो पळोवन तुवें देवाचे उतार पाळचें पळोवन बाप तुजो मोग करता आनी आमी दोगी ताचे येवन ताचे थंय वस्ती करता आमी दोगी ताचे शिवण वस्ती करता खंयच्या रुपार यास पवित्र आत्म्या रुपार कालच्या दिसा शिकोवण्यात हांवें सांगलें बापातून भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक एक मजतदार जावन तो तुमकां दितलो आनी तो तुमचे सवय सदांच आसतलो तो म्हज्या म्हाका महिमा दितलो मात्र न्ही म्हजे सवय तुमी आसा देखून तुमी म्हाका महिमा दितल्यात मुखार वास म्हजो मोग करिना तो म्हजे उतार पाळिना उतार पाळिनातल्यार तो दिना तुमी आयकतात तें उतर म्हजें न्ही पळ्या न्ही म्हजें उतार न्ही बगार म्हाका पाठयला त्या बापाचें उतार तुमचे सांगत आसतानाच हे सगळे हांवें तुमकां सांगलां पूण म्हजे नवी बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो जेजू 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 म्हळ्यार पावाना भावनी न्हू जेजू आयला ताजें काम करन तो गेला
पण आता तुका म्हाका आमकां गरज पवित्र आत्म्याची संपूर्ण स्वताक वन पावोवच्या त्या पवित्र आत्म्याची गरज तुका म्हाका आमकां काल एकंतार म्हणल्यार थंय पावना हे पवित्र आत्म्या रचना राहा म्हणून देखून बापूस कितें वाचलें एक मजतदार पटयतलो बापूस तुमकां एक मजतदार पटयतलो तो पवित्रत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो सगळें शिकयतलो हांव तुमकां सांगता फाटल्या 30 वर्सां खंयचेय कोणा कडेन विचारूंक आनी कोणा कन्सल्ट करूंक कोणा कडेन जानवाय जोडूंक हांव वचना सगळें शिकयता खंयचेंय जावन तुका शिकयता तुवें काल ताका सरेंडर जाल्यार समर्पीत जाल्यार सगळी वाट तूं दाखयता म्हळ्यार तुका गायडन्स दिता कित्याक तो कावन्सिलर वय मू मजतदार वय मू हेल्पर वय मू पण आमी थोडे फावटी ताका उलो मारूंक ताजो आदार जोडूंक ताजी कितें कुमोक मागोवंक आमी फाटीं सरता पूण ह्या फुडां तशें करचें नाका देवान जेजो मुखारतेल्यांक ताजे उतार पाळतेल्यांक बसयलेलो तो पवित्र तुका जिणे सांगाती जावन मजतदार जावन पाराकलीत जावन दिला तो सदांच आमचे सवय रावतलो म्हणा कित्याक आमी ताका वळखता तर ताका आमी आपणायला तर जोडला तर आमी खंयच्याक भियोवची गरज ना तोच आमकां संपूर्ण स्वता वन पायतलो स्वतंत्र करतलो आनी त्या वरवीं देवाची खुशी करून की तो आमकां कृपा जोड दितलो देखून ह्या पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत रावूंक देव तुका आनी म्हाका आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची झर जिविताची झर